ते सगळे आन्सर दिता ते सोडून आनी कितें उलयता. फाटले आठवडी एक इन्सिडंट जाला लास्ट असेंब्लीक तेन्ना जे कोण अशें केलें त्यांनी सर स्वता माफी मागून मागीर ते प्रकरण विचारलें. नाही तो इशू हांव आतां उलोवपाचो आहा ताजे इशूचेर हांव भायर पयलीं उलोवप सारकें तें उलयतकच तुमचे कडेन हांव सारको बसून उलयता. हांवूय म्हजी कितें स्टडी करून आयिल्लो. Vijay, how do you feel the Divyani statement that 61% is forest cover? Do you believe in that? 61%. I will, at forest demands, I will give you the exact position of what is on paper and what actually exists. So before that I will not say it, but I will. I also feel that this is a point worthy of being reacted upon, especially because it comes from the chairperson of the Forest Corporation. I will speak on this during forest demand. टॅक्सी इशू टॅक्सी इशूचेर काल सांगलां की एअर हॉस्टेसान आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगलें की आपूण येना कित्याक टॅक्सी हांगा एप हो डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर वचना. म्हाका प्रश्न पडलो की ह्या एअर हॉस्टेसीन ताका अशें कित्याक विचारलें ना की 4 वर्सां जालीं तुमी एक टॅक्सी पॉलिसी अजून करपाक कित्याक पावले ना हो प्रश्न आहा. हे फक्त एसेंब्लीच्या वेळार मातशें उलयतात मातशें कितें करतात आनी मागीर न्हिदूंक वतात. गोवा मायल्स आसतना गोवा टॅक्सी कित्याक सोडप. गोवा टॅक्सी म्हणटा ती पेपर जर पळयले आनी रिटर्न्स त्यांनी फायल केले ते पळयले जाल्यार GST फारीक केले जाल्यार इट इज गोईंग इन लॉस. सो कित्याक तुमी कित्याक केली. दुसरे सायडीन इंडियेची टॅक्सी केल्ली आहा आनी होम मिनिस्टरान ती इनॉग्रेट केल्या. ताजें ऑलरेडी काम सुरवात जाल्लें आहा. म्हळ्यार गोवा टू बेळगांव वतलो जाल्यार ती टॅक्सी घेवची पडटा आनी ताणें ऑलरेडी काम स्टार्ट केलां. सो कोण करता. सो तेन्ना हांकां कांय खबरूच ना कितें चल्लां तें हांगा. सो सरकाराच्या दारा भितर सरकार ना. सरकार कोणाच्या दारी भोंवता अशें जालें ना. सरकार पयलीं जाग्यार ना. गल्फ ऑफ द वॉर चालू ताका लागून गोंयकार सुद्दां थंयसर तुमचे कडेन बीन कोणें उलोवप केल्लें. खूब उलयला न्ही. हांव काल सांगलां मरे तांकां केरला आनी गोंयचे भितर डिफरन्स कितें तें आनी गोंयचे गोंयकार हांचे डायस्पोरा असोसिएशना बरोबर सरकारान तांकां आनी एम्बसी आनी एक हेल्पलायन बेगिनतल्या बेगीन करपाक जाय. कांयच करना सरकार. आमचें NRI कमिशन नाच ओगी नांवाक आसा. दीस इज व्हेरी क्लियर. आनी तेंच न्ही हांवें पयर तुका गॅसाचें सांगिल्लें हे रेस्टॉरंटां बंद पडटलीं. आतां गोंयांत रेस्टॉरंटां बंद पडटा पळय. आयचो एक दीस वतो पळय पळयत म्हाका कितें परिस्थिती जाताली. 20% रेस्टॉरंटां मुंबय बंद पडलीं. आयचो इंडिया टुडेची फिगर जायिल्ल्या. गोंयची परिस्थिती बिकट आहा. CMान काल एश्युरन्स दिलें ना सगळें सारकें जाता. 1 महिन्याचो स्टॉक आहा. खंय रे 1 म्हयन्याचो स्टॉक आहा. चॅक करून पळया तुमी. आज मडगांवां फातोर्डा मतदारसंघांत रेस्टॉरंटवाल्यांक सांगलां की तुमी डॉमेस्टीक वापरा म्हणून. डॉमेस्टिकाचेर ब्लॅक आहा. ब्लॅकान चलता. डॉमेस्टीक वापरूंक जायना. आनी कशें वापरूं येता. इल्लिगल ते वापरूंक तयार ना. सो दॅट मिन्स सरकारच तांकां फोर्स करता इल्लिगॅलिटी करपाक. ही परिस्थिती आहा. विजय बाब तुम्ही म्हणा सरकार तुमच्या दारी म्हणा काल दाजी सालकर म्हणपाक लागला कामां करपाक जाय जावपाक जाय जाल्यार आमदाराक सरकाराच्या दारी वेयचें पडटा म्हणून काल सांगलां तांणी. आमदारान सदांच लोकांच्या दारी आसपाक जाय. पूण सरकार तुमच्या दारी म्हणून फक्त इलेक्शनाचे पयलींच पयशे कित्याक मोडटा तें कळना म्हाका. सदांच दारांनी दाराचे भितर वचात काळजान वचात पावा. सरकार लोकांच्या काळजान ना. सरकार लोकांक बोटां दाखयता कितें कितें म्हणटा आनी मागीर जेन्ना एडिट येता तेन्ना डायवर्ट करपा खातीर दुसऱ्यांक टार्गेट करता. तें सरकाराची परिस्थिती जाल्ली आहा. सरकार मोरली उबोच रावंक शकना. मोरली कॉलॅप्स जाता.